बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज सल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी एवढा आस करता. तांचे खातीर आमी मागता. बर्थडे अल्फोन्स सगेरा बेळमान, गार्विन आणि गॅविन मुंबय. 16th बर्थडे जेस्सी जॅनिस डिसोजा डब्लिन आयर्लंड. तशेंच झिवेन फेर्नांडीस बँगलोर. तांचे खातीर प्रत्येक तरान आज मागया. तशेंच कोणाची काजाराची एनिवर्सरी इतर आचरण आसात तर देवाक तांचे खातीर आमी तांचे खातीर मागया बलिदाना वेळार. अर्गां दिवंक आमकां विचारला हांगासर सा मार्टिनाच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की, वसंत मरीटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर, अनिता पिंटो निर्मार्गा, आडेला पिंटो निर्मार्गा, विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेरा किन्निगोळी, शैला डिसोजा किन्निगोळी, सबार बेसवा मेळिल्ल्या खातीर उपकार मेळिल्ले खातीर गॉडफ्री आयरीन लोबो कोनाचे, हेलेन अब्रेयो संपिगे, ऑस्वल्ड डिसोजा, रिटा डिसोजाच्या ताका मेळिल्ल्या उपकारां खातीर ओमसूर टावन, प्रीतम मेंडोन्सा भोपाल टावन, जॉय मेंडोन्सा एर्नाल टावन, लीना पिंटो अत्तूर, लॉरेन्स गोम्स सांतोनीच्या मना कुंटल नगर टावन, प्रिसिल्ला गोम्स सांतोनीच्या मना कुंटल नगर. तशेंच एन्सन मिनेचस ब्रह्मावर आनी क्रिस्तीन डायस सांतोनीच्या मनाक. आमकां ह्या तेसवांचोय मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर ह्या बलिदानान देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसवां खातीर हांगासर तेसवां दिल्लीं आसात. हेलेन अब्रेयो बऱ्या भलायके खातीर संपी घेतावन, लॉरेन्स पिंटो बऱ्या भलायके खातीर पानीर टावन, शोभा फेर्नांडीस मदरंगडी टावन, जुलियाना लोबो बऱ्या भलायके खातीर मोड्यांतर टावन. तशेंच जेरोम गोन्जाल्वीस कच्छ गुजरात टावन. प्रत्येक तेसांव डियोन फेर्नांडीस चकाला अंधेरी दवेच्या एग्जामा खातीर. तशेंच दवेच्या एग्जामा खातीर श्वेता मिरा रोड ह्या दिसांनी भुरगीं परिक्षेक बरोवन आसात. तांचे खातीर भुरग्यांच्या परिक्षेक शिकतल्या आनी बरयतल्या सुमेस भुरग्यां खातीर आमी ह्या बलिदानांत मागया. त्या वतीन जाल्ल्याचो आमी उडास करता. ब्रिजीट रेगो, आग्नेस मिरांदा, जेरोम मिरांदा, यूजिन रेगो, पैट्रिक रेगो, बेनेडिक्ट लसरादो, विलियम रेबेलो 30th डेथ एनिवर्सरी पडुकोने, रॉबर्ट फेर्नांडीस आनी मिलाग्रीस आनी रॉबर्ट कस्तेलिनो कुलशेकार, हिल्डा बेनेडिक्ट विन्सेंट डिसोजा कुलशेकार. पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर डेनिस डिमेलो केलराय. कुटुंबान सरलेल्या संध्या बसोत मारिया लोबो हॉस्पेट. 3rd डेथ एनिवर्सरी रोनाल्ड डिसोजा ताने, फेडरिक अंद्रादे 12th डेथ एनिवर्सरी उर्वा मँगलोर, विन्सेंट डिसोजा नित्यदार नगर. तशेंच 12th डेथ एनिवर्सरी आनी एक तेसांव फेडरिक अंद्रादे, आलिस आनी गिल्बर्ट पिंटो पेजार 84th रिमेम्ब्रन्स बर्थ रिमेम्ब्रन्स ऑफ रोसी चकाला, जॉसी डिसोजा सुरतकल, लिली मेंडोन्सा कानेजा, एल्विस पास्कल आनी एलिसा मोंतेरो उद्यावर. कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर हेलेना ब्रेयो संपिगे. कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर जॉन रोड्रिगस किन्निगोळी, फ्रांसीस पिंटो आनी लुसी रेबेलोंच्या आत्म्या खातीर जॉन पिंटो मिसिता निरुडे टावन. ते वतीन बर्नार्ड आनी मार्सेलिन डिसोजा कारकोळ. कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर रवी फ्रांसीस डिसोजा हेचमाडी. तशेंच जुलियाना लोबो, विजया डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मड्यांतर टावन. ह्या तेसवां सवय आमची तेसवां भेटोवन ह्या बलिदानान भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. उबी रावया. प्रवेश गीताक आमी तयार जावया. मंदिर तुझे सोजपूर सुंदर उगम शांत समाधानाचे. या तुझ्या मंदिरा जमल्या तुका वंदुच्या वर्सोच्या सम्या दरबाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. क्रिस्तदय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार आनी आमकां भोव अपुर्बायेचो संदेश आयच्या तिनी वचपांनी मेळटा. जेजू देवाळ शुद्ध करता, न्हय केवल भायलें देवाळ, पगार जेजू आमचीं मंदिरां, आमचीं देवाळां शुद्ध करता. आनी जेजून हें केलां म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता सांबाळ तो संदेश कुर्सायल्ल्या जेजूक आमी परगट करता म्हणटा. त्या कुर्सार आमकां नितळ केल्लो जेजू, त्या कुर्सार आमची पातकां पिडा शिडा काडलो जेजू आजून ह्या बलिदानांत आमकां नितळ करता. देखून त्या भावार्थान आमी आज सांगाता मेळ्ळ्या वाजता जेजूचो संदेश आमी स्विकार करया. ताचे तावन आमकांच नितळ जावंक आमी मागया. एक गरीबोर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजू आमकां बरी करूंक आशेता, नितळ करूंक आशेता. आमचीं देवाळां, आमचें मंदीर, आमची कूड मात्र न्ही, आमचे आत्मे. आनी आज आमी कोणा खातीर मागता तांकां, आमचीं कुटुंबां, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवजनांक, आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या हर एका संद्यांक. आज कोण कश्टांत संकश्टांत आसात, आज कोण कसल्याय बांदपासांत आसात, जावं बरो जायते कश्ट आमच्या कुटुंबांत आसात. रिणा वयर रीण आमकां आसा, पिडे वयर पिडा आमचेर येवन आसा, अनवरां आमचेर येवन आसात. आमी दिसभर कंगाल जावन आसा. जेजू आमकां धैर्य दिता, जेजू आमकां बरी करता, जेजू आमकां सुडका दिता आनी नितळ करता. तो जेजूची कृपा आमी मागया. ह्या बलिदानान ती जोडून घेवया. बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया. आमचीं पातकां आमी वळखुया, आमचें उणेपण, आमची अस्कतकाय, आमचो दुबाव, आमची आळसाय वी तरांनी आमी सुम्यातान पयस केल्या. सुम्याची काकूळट आमी मागया. सुमेय समी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, उसगुन्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून, वायट हादरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्य काकूळट, सौम्य काकूळट, क्रिस्ता काकूळट, क्रिस्ता काकूळट, सौम्य काकूळट, सौम्य काकूळट. प्रार्थुया. मौनपणी आमच्यो गरजो सुम्याक ह्या घडी आमी भेटोवन दिवया. सर्वेस्परा पवित्र देवा, नैस फातराच्या मंदिरांनी पूण आमच्या काळजांनी तुका आमी बचूंक आनी खरो मान दिवंक फावो. पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवीत जिवें मंदीर आमी बसयता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना.
तुझ्या पुताच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या बळान आमकां नितळ निर्मळ करून तुझ्या महिमेक भेटयलेलें जिवंत आनी पवित्र मंदिर जेजू सवें जावंक आमकां निर्मी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सरेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतल्या गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलोलो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. मुर्ती वा कसलेच वस्तूचें रुपणें करिनाका. जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणी पोंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें. तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सरेस्पर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव. म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजासी करतलो. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. सरेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना. साबाताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भगवंतपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करी येत आनी तुजें सगळें काम करी येत, पूण 7वो दीस सरेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुजे धुवेन जावं तुज्या साकरान जावं तुज्या साकरणीन जावं तुज्या जनावरान जावं तुजे सवें तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान. कित्याक सरेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू आसा तें सर रचलें, पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. त्या पासत सरेस्परान साबाताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक दितलो. देवाचें उतर. देवाची वडकार. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती खटाय. सर्वेस्पराची नियमा मतीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवा. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म्यो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां
शास्त्री जिविताची सर्वेस्पोराची पेंपिरान भोव पवित्र सदांच बाळता ती सर्वेस्पोराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे सौम्या तुझे लागी आसात पुत्रा शास्त्री जिविताची सौम्या तुझे लागी आसात पुत्रा शास्त्री सां पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, वय जुदेव कोणा मागतात, ग्रेक जाणवाय सोदतात, पूण आमी कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगडता. जुदेवांक तो एक अडकल आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेंपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक, जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक, क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशाचे जाणवाय प्रास उत्तम, आनी जें कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या बळा प्राश्ट बलिश्ट. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. देवान संवसार असोय मोग केलो की आपले एकल्याच पुताक ताणें वळखून दिलो. ताका सत्मंतेल्या ससनाचे जिवीत मेळच्या. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. साजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवळांत गोरवां, बकरे आनी पारवे विकतेले आनी दुडू वाटायतेले व्यापार करूंक आपल्या मांडार बसोवन आसले. हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सकटांक बकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले. वाटावकारांचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नानी शिंपडायली. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, खाडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उडास आयलो. जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवांनी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशांत. ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो उपरांत ताच्या सिसांक उडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली.
पास्काच्या परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्ली असर ह्या पळोवन साबार जण ताका सतमानूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतालो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणासलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयान ताका रुजवात गरज नातली. देवाचे उतर हे मोगाळ बाबा आनी भयणी, प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार कृपेचो बरो संदेश आयच्या वाचपाचो. आनी हांवें मोटव्यान सांगचें जाल्यार जेजू आमची देवाळां शुद्ध करता. जेजू आमची देवाळां कशें शुद्ध करता पळया. आयच्या वंजलांत आमी आयकलें सुवंजला वचून 2:16 ओळ जेजू कितें म्हणटा. जॉन 2:16 कितें म्हणटा. परवे विकतल्यांक तो म्हणालो, पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगात काडा ते हांगात हांव. मागीर म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. आमकां आमची देवाळां भोव मोगाची. वय गी न्ही, तुमकां मोगाची गी. इगर्जेन कालय दुसरें करूंक सोदनात. इगर्जेक आमी वता आसतना इगर्जेन काली थंयसर मीस मात्र पेटोवयेत. दुसरें कालय आमच्या इगर्जांनी मंदिरांत आमी सोदना. आनी आमची मंदिरां आमी पळयल्यार आमच्या दियेसजीन वा बंतोवनी आमकां हर एक मंदिरां मोगाची. जावं ह्या कुशीन खंय उडपी आसा थंय कलमाडी, जावं थंय पेरांपळ्ळी आनी एक व्हडलें देवाळ, जावं ह्या कुशीन खंय कोडयाळाक वसा, जावं इन्फंट जिजस वा हेर जागे पक्षिगरे लागीं जुदाचे. आनी आमचें हें मंदिर दैव ग्लोरितीर मंदिर आमकां मोगाचें. तुमकां मोगाचें न्ही गे? आनी ही मंदिरां आमकां पळयत आसतना ह्या मंदिरांक आमकां वेता आसतना न्ही तो देवाचो जागो देवाचें मंदिर म्हण आमकां भोगता. चिजुकी तशेंच मोगाळ बाबा आनी मनी तांकां जुदेवान जेरुसलेम टेंपल भोव मोगाचें जावन आसलें. कित्याक तें व्हड रायान बांदलेलें. खंयच्या रायान बांदिल्लें? सलमांव, सोलोमन. देखून तांकां त्या मंदिराचेर अभिमान आसलो. आनी तें बांदूंक आयच्या वाचपांत आमी जुवांच्या वंजलांत आयकलें. कितलीं वर्सां लागलीं? 47 म्हळ्यार कितलें? 46. 40 आनी 6 वर्सां, 46 वर्सां. देखून तें मंदिर तुमी चिंता, इतलीं वर्सां तें बांदूंक लागलां जाल्यार आनी व्हड रायान तें बांदलां. आनी तांकां सुदैवाक मात्र न्ही. आतां कितें आमी वाचता आमी समजता संवसाराच्या चाराय कुशीचो लोक ह्या मंदिराक वेतालो खंय तें मंदिर पळोवंक, त्या मंदिरान मागोवंक. देखून जेजू थंयसर येतना तांणी व्यापाराची सांत केल्लें. आनी थंय मागण्याचो जागो कोणेंगी तो देवळान मस्त 2-3 वांटे आहले. आनी तांणी मागच्या जाग्यार अशें करतना जेजूकी तो एक जुदेव जावन आसलो, ताका मंदिराचो मोग आसलो. देखून जेजू एक चाबूक शें घेता, दोरयेन वा कालयेन घेता आनी तांकां पुरा धांवडायता. म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात म्हणून. फाटल्या दिसांनी मोगाळ बाबा आनी मनी हांवें म्हळें आमच्या गांवांत आसलें देवळां आमकां मोगाची. जेजूकी ताणें खंडीत तें मंदिर जेरुसलेम टेंपल नितळ केलें. खंडीत फाटल्या दिसांनी हांव भायर आयन पावलो. म्हाका एक आशा आहली. 2016 हांव कुवेट पावलो. 1 म्हयनो थंयसर मिसांव करतना थंयसर 4 इगर्जांक खंय अबासिया, साल्मिया आनी हांवें रावून आसलो तें कॅथिड्रल कुवेट सिटी. 1 म्हयनो हांव थंयसर रावलो. आनी एक आमदी 4 इगर्जो मात्र कुवेटान. पूण थंयसर हांव रावून आसतना एकलो बेस्प आतां तो सरला, बिशप कामिलो म्हणून. आनी हो बेस्प आनी सकट सांगाता मेळोन एक व्हडलें कॅथिड्रल बांदताले. कॅथिड्रला खातीर मस्त दुडू तांणी एकठांय केलो. आनी हांव थंय रेतरे गेल्ल्या वेळार तांणी मस्त दुडू आनी कुवेटाचें दुडवाक कितलें मोल आसा गे म्हळ्यार संवसाराच्या सगळ्या करन्सी प्रास कुवेटाचें नंबर 1. आमच्या त्या कुवेटाच्या एका दिनाराक आमच्या इंडियान थंय 300 चिल्लर.
पयशे दिवचे आनी नेक्स्ट भायरेन आनी थंयसर आतां ताणें इतलो दुडू एकठांय केलो आनी हांव चिंतलो कुवेट सुमार हांव आसतना 1 म्हयन्यान ताणें दुडू एकठांय केल्लो कितलो जालो हांव चिंतलो तर हें मंदीर हें कॅथेड्रल केदें व्हडलें सायज देखून म्हज्या काळजांत एक आशा आसली देवा 1 पोटी त्या कॅथेड्रलाक म्हाका व्हर येदें व्हडलें मंदीर हें बांदूंक भायर सरल्यार बिशप कामिलो आनी हांवें आयकलें ताका तो आरबी गांवांत थंयसर आसलो बायरेणांत आनी हें कॅथेड्रल तांणी बायरेणांत बांदलां पूण तें सगळें नॉर्थर्न अरेबिया ताचो बेस्पो हो जावन आसलो ताका त्या आरबी रायांचो मस्सू इश्टागात आसली अराबीक भासचो उलयतालो देखून ह्या रायांनी ताका एक जागो दिल्लो खंय थंयसर हे काले रावळ तें कॅथेड्रल बांदूंक देखून म्हज्या मनांत एक आशा आली देवा 1 पोटी व्हर म्हणून आतां फाटल्या दिसांनी भायरेन पावतना तर सोमारा नेक्स्ट डे दुसरे दिसा रेतीरेक आमी कॅथेड्रला गेल्या आनी थंय कॅथेड्रल हांवें पळयलें थंय जेरुसलेम टेंपला बरी कांय तितलें व्हड ना पूण आज त्या बिस्पान कितलें बरें करून तें बांदलां नव्यात शैलीर बांदलां थंयसर वचून आनी लोक ट्युरिस्ट पळोवंक सयत येता आमी रेतीर करतना एक पंगड पळोवंक आयला तांणी म्हळें फादर तुमी रेतीर चलयतना आज एक ग्रूप आसा विजीट करता ते पळोवंक येतात देखून तुमकां कांय डिस्टर्बन्स जाता म्हूण चिंती नाका तांकां सोडा मावनपणी ती पळोवन येतलीं म्हणून आनी कितलो लोक थंयसर भायर अशें भायरच आसा जाल्यारय पळोवंक येता मुगाळ भवानी भयणी हांव गेलो आनी असली मंदिरां मुगाळ भवानी बीन थोडी बडी आमी म्हणटा काल्याक इतले पयशे काल्याक इतलीं मंदिरां अशें बांदचीं पूण आमकां देवाक आमी बरें दिवचें म्हण कशी आसा की ना देवाक ही एक बरें घर आमचीं घरां कितलीं व्हडलीं आसात जायतीं जाणां आमी आमचीं व्हडलीं घरां आसचे 2 जाण 4 जाण केदी व्हडलीं घरां बांदता पूण आमकां संगाता मेळोन एक बरें मंदीर आसा जें म्हणून आमकां खुशी ना हांगी तर आमी मान्या कांय तातूंत कांय सूख ना आनी आज जेजू पूण तें मंदीर बस्ट करूंक ना आनी आमकां मोग आसा आमच्या मंदिराचो जेजू की आसलो देखून जेजू देवाळ शुद्ध करता आसूं पूण देवाळ बायलें मात्र शुद्ध करिना जेजू आमचें भितरलें मंदीर आमचें देवाळ आमची कूड आमचो आत्मो तें जेजू शुद्ध करता देखून आयच्या वांजेलान जेजू कितें म्हणटा जुदांस वांजेला वचोन 2:19 वळ देखून आमी चिंतचें नाका खाली बायलें देवाळ नितळ आसल्यार पुरो आमचीं व्हडलीं मंदिरां आसल्यार पुरो वा असलें बरें बरें आसा जें खंडीत आमकां जाय पूण बायलें देवाळ मात न्ही जेजू देवाळ शुद्ध करता आमचीं देवाळां आमची कूड आमचे आत्मे आमी तशीं मंदिरां देवाचीं देखून जेजू कितें म्हणटा जुदांस वांजेला वचोन 2:19 वळ जेजू कितें म्हणालो जेजून तांकां जाप दिली तांचे कडेन विचारलें तेंगे जुदेवानी विचारलें तुका कसलो अधिकार आसा कसलो अधिकार तुका आसा देवाळाचेर कसलें खुणा तूं करून दाखयताय सवाल केल्ल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा हें देवाळ तुमी मोन घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारता आतां जेजू कोणा विशीं उलयतालो 3 दिसांनी उबारता हें देवाळ मोन घाला आनी 3 दिसांनी उबारता 20 आनी 1 वळ जेजू काले म्हणटा पूण जेजू उलयलो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशीं आपल्या कुडीच्या देवाळा विशीं देखून मगाळ भवानी बनी एंगर्स आपली कूड आपलें मंदीर आनी जेजू आयिल्लोच ताका आमकां नितळ करूंक आमकां बरी करूंक ताची कूड ताचें देवाळ मोडूंक खुर्सार आनी जेजून आपलें कूड आपलें देवाळ मोडून आमकां नितळ केल्यान आमकां सोडयलां आज आमी कसल्या बांदपा सदां आसा हांगासर जावं बरो पातकां जावं बरो पिडाश्रा जावं बरो थोडीं जाणां चिंता सैतान खोडे आत्मे शिराप आनी घाले तें हें आसा पूण चिसून त्या खुर्सार आपलें देवाळ मोड आपली कूड मोड रगत व्हरोन आमचीं देवाळां आमकां नितळ गेल्यान आनी आज जेजू करता ह्या बलिदानान आमी सांगाता मेळोन मागतना सक्रामेन बडयत आसतना वा रेतीर करता आसतना जेजू आमकां करता आमकां नितळ करता देखून सांव पावल कितें म्हणटा कोरिंथीयांचें पयलें पत्र वचोन 1:22 मुखार वाचा 1 Corinthians chapter 1
22 आयचे दुसरें वसा पळय सांग पावल म्हणटा आमी कोणाक परगट करता गी म्हणून कितें म्हणटा सुदैव कुणा मागतात जुदेव खुणा मागतात मागीर ग्रीक जाणवाई सोदतात ग्रेक जानवाय सोदतात जुदेवानी खुणा मागली कसली खुणा दाखयताय आमकां म्हणून खुणा मागतात अशापा मागतात आणि ग्रेक जानवाय सोदतात पूण आमी कुडसायल्या क्रिस्ताक परगडता पळया मागीर जुदेवांक तो एक अडखळ आणि हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण पूण देवान आपयलेल्यांक तुमकां आनी म्हाका कोण जेजूचेर सत मानता जुदेवांक तशेंच हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत देवाची जानवाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया तो जेजू आमची देवाळा शुद्ध केल्लो खुर्सार हेरांक तो पिशेपण जावंक बरो जुदेवांक तो एक पिशेपण वा अडखळ पूण आमकां तुका आनी म्हाका अजून आमची मंदिरां नितळ करचो म्हणजे प्राण म्हणा समयान जेजू घट्ट तळ्यान म्हणा भावळतान म्हणा समयान जेजू तुवें तुजें देवाळ तुजी कूड खुर्सार मोडून म्हाका नितळ केलाय म्हजी पातकां म्हजी पिडाशिडा सगळी तुवें तुज्या कुडींत वावयल्याय तुज्या घाया वरवीं हांव बरो जाला हांव गूण जाला समयान जेजू तुज्या कुडींत तुज्या देवाळा मुखांतर खुर्सार शीव दिवन तुज्या रक्तान तुवें म्हाका सोडयलाय खरी एक शिरापात हांव वायटात हांव देवसराच्या दुस्मानाच्या फासात हांव म्हाका निवारलाय समयान जेजू हांव स्वतंत्र जावन आसा हांव बरो जाला गूण जाला सुडका जोडलेलो सोडवून आपणायलेलो जावन आसा तुजेर हांव पाती येता तुज्या सोडवणेचेर हांव पाती येता तुज्या कुर्साचेर हांव दिश्ट लायता भावर्थान बरवशान हांव जियेता आनी नितळ जाता कुरपेंत जियेता हालेलुया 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 तळी पेटून देवा करगान दिया बरें आमची देवळां शुद्ध केल्ली जेसून खुर्सार आनी हांवें म्हळें बायले मात न्ही आमची कूड कूड मात्र न्ही अथमो आतां हें कशें जाता जायत्या जाणांक थोडे फावटी हिलींग जायना खंय कित्याक मस्त कारणां देवी 2 कारणां जावन आसा आज आमकां सुडका मेळना वा आमी आमची मंदिरां नितळ जायनात वा आमकां सोडवण मेळना तर एक अडखळ आसा मगाळ बाबार मेळ्ळी आनी आयच्या पयल्या वचपान ती अडखळ आमकां आयकूंक मेळ्ळी दुसऱ्या वचपांत सांपावल म्हणालो कुर्सायला जेजून हें केलां तो सकत आनी ती जानवाय पूण पयल्या वचपान उपादेसा विशयांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें निर्गमन ग्रंथ वचोर 20 मयीचे मुखान देवान उपादेस दिले आनी उपादेस आमी जाणां 3 देवाचे आनी 7 कोणाचे पेलाचे एक संबंध देवा आनी पेल्या थंय एक संबंध बरो आसा जे देवा थंय संबंध बरो आसा जाल्यार कालें करीचे हे प्राचीत काळार आमी एक बरो निश्चय करीचे आमचे देवाळ शुद्ध जाता खंडीत देवा थंय संबंध समा जाता कालें करीचे एक सुट्टावें कुमसार जायचे आमी जाता हांगी एक जायचे सुटावें कुमसार जातना आज देव 3 तरांनी बरी करता काय पूण एक तरान तो बरो करता सॅक्रमेंटल हिलींग सक्रामेंता मुखार आमी बरी जाता तुजी कूड तुजो आत्मो तुजें मन सकळ टोटल हिलींग जेजू करता मगाळ भवानी बेनी आमी केदाळाय पाती येवचे न्ही पिडा शिडा देव आमकां दिना तुमी जाणात पिडा देव दिता गे पिडा देवान दिल्ली जाल्यार हांव एक तुमकां सवाल करता हास ऐका बरें करून पिडा देवान दिल्ली जाल्यार न्ही तर आमी धाकटे राशीन गेल्यार तें पाताक जातें कित्याक
तर देवाच्या कुशे विरोध आमी वेता म्हण जालें वय गी जर देवान आमकां पिडा दिल्ली आनी आमी धाकटे अशें वचून बरें जावंक पेसाडता तर देवाच्या कुशे विरोध वेता म्हण जालें देव पिडा दिना देव मरण दिना देखून आमी आमचो संबंद समाकरीचे अडखळ आसा तर वय पातकां आसात तर दिवया जिसू पातकां तस रावचें नाका मागीर तें पातकां जड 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 जावन आयच्या पयल्या मागण्यान तुमी आयकलें गी प्रवेश मागणें तुमी आयकलें गी पातकां वरवीं आमची मंदिरां आमी बस्ट केल्या पातकां वरवीं आमची मंदिरां देखून आमची मंदिरां जर आमी पातकां वरवीं आज बस्ट केल्या भिवूंचे नाका जेजू थंय या जेजूच्या कश्टा मरणा जिवानपणा ताणें आमकां नितळ केलां देखून आमी कुमसाराक वचचें देखून कुमसार जावन बलिदानान वांटो घेता आसतना ना केवळ आमची पातकां देव बक्षिता पूण ताच्या रक्तान आमकां धुवन तो आमकां खोटेपणांतली नितळ करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी आतां निमाणें आनी एक विशय आतां जेजू थंय देवा थंय संबंद बरो जाल्यार जायना देखून आमचें मंदीर म्हळ्यार भायलें मंदीर नितळ जाल्यार जायना आमी मिसाक येतना बरें न्हेसून आनी आयल्यार तें मात्र पावना न्हेसून येचें बरें न्हेसून येया मानसुगेचें बरें बरें घालून येया पूण भितरलें मंदीर हो देवा थंय आमचो संबंद आनी पेल्या थंय कोणायचेरी आमकां राग आसा जाल्यार बक्षिजे देखून ते उपादेश नियाळतना आमकां कळटा मागीर सोरी नाका चिवेशी प्रद्वार आमचे मंदिर मातनी आनी एकल्याच्या मंदिराक आमी गौरव दिचे आनी एकल्याच्या कुडीक आमी गौरव दिचे जर आनी एकल्याक आमी वायट दृश्टीन पळयता आनी एकल्याक आमी वापरता मोगाळ बाबा आनी बेनी केला आनी एकल्याक वायटान न्ही मोसोरू राग करून कालें कालें आज कितें जाता ह्या दिसांनी आतां वॉट्सॅपार आनी खोले केल्यो व्हिडियो येतात न्ही मनीस कालीं करता तर आमी मात देवाचें मंदीर न्ही आनी एकलो मनीस तुजो पेलोय देवाचें मंदीर देखून त्या पेल्याक दिवचो गौरव ताच्या कुडीक दिवचो गौरव देखून थियोलॉजींत एक विशय आसा खंय थियोलॉजी ऑफ बॉडी म्हणून आमच्या कुडीचो आमी मोग करीचे देखून आमची कूड आमी बस्ट करूंक जायना तशेंच पेल्याची कूड प्रद्वार फोट सांगचें सोदचें आनी एकल्याच्या वस्तूंची आनी एकल्याच्या दादल्याची स्त्रियाची व्याभिचार अनिस्कळपण आज मोबायल आमी पळयचे न्ही मोबायलार आमी कालें म्हणटा आज व्हडलो देंवसार भितर आयला काय घरा खंयचो मोबायल तातूंत आमी कसल्यो मेसेज्यो पास करता डोंट बी नेगेटीव तसलें नाका सैतानाचें नाका आमकां नाका आमच्या कुटुंबान नाका तर आमचें देवाळ कितलें नितळ जायचें आमचे दोळे आमचे कान हे सर सेन्सस पाताक भितर वचचें कशें दोळ्यांनी कानांनी जिबेन हातान ऑल सगळें नितळ जायचें देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी आमी मागया प्राचीत काळ देव आमकां दिता आमी भिवूंक नाका पाताक केला नंतर थंयसर रावचें नाका बांदपासांत येवचें नाका पूण आमी पातकां दिवयेत आमी एकामेका बक्षियेत बक्षांनी मागोवन देवाची आनी एकामेकाची आमी नितळ जावयेत आनी एक बरें कुरपेचें जिवीत जियेवेत आनी जेजू हें सगळें करता तर आमच्या दोळे धांप्या सगळ्यां दोळे धांप्या लेट्स क्लोज आवर आयज लेट्स प्रे आज देवाच्या बरेपणाक कसली अडखळ आसा तर आमी आज समर्पण करया आज आमी पातकां निमती अडखळ घाल्या तर उडासा काडया कसलीं पातकां ल्हान वा व्हड आज नाम बक्षणे आसा तर राग मोसोरू हगे फारीकपण पेल्याची जडती आमी करता तर आज आमी मागया ह्या बलिदानांतच आमी मागया आज उंड्या आनी वायना बराबर आमकांच आमी भेटोवया जेजू देवाळ शुद्ध करता ना केवल बायलें बगर आमचें देवाळ
आमची मनां आमची काळजां आमचें जिवीत ताका नितळ करूंक जाय, शुद्ध करूंक जाय. आमी बरीं जायचंय, सर बांदपसंतलीं भायर येयचंय. जेजू हें करता. उबी रावया आमी. उबी रावन आमच्या बावडताची उसारणी आमी सांगाता करया. आमी लांब सतमंतां घेता. लांब सतमंतां सगळीं तुमच्या स्क्रिनाचेर तें दिसता. आमी सांगाता म्हणया. एका सेवाक सतमंतां सर बदलदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंतां देवाचो एकलो स्पूत तो सर कळा बापातावन सलमला देवातावन देव उसवडातावन उसवाड खऱ्या देवातावन उसल्लो करो देव तो देवातावन सलमला ताका रसून ना बाबाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां बसोत आनी आमचे सोडवणे बसोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरयेचे उदळी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे बसोत पोंस पिलाताक ताका कुसार मारलो ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंतां ईश्वर आनी जीवदार तो बापा आनी पुतान उपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापले देव सभेक सतमंतां पातकांच्या भोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणांत आनी ससनाच्या जिवितांत विश्वासून रावता. आमेन. मगाळ भाव भयणो, आमचो देव आमकां बरीं करचो जेजू मुखांतर आमकां नितळ केल्लो. त्याच देवा मुखार जेजूच्या नांवान आमची एक मागणी ह्या घडी आमी भेटोवया. मुगाळा बापा पयस वेळच्या मुखेल्यांनी जिणे पयलींचे पयसपण समजून सर भावातले परगेक क्रिस्ताची जिवी आनी पवित्र मंदिरांत जावंक देखीवंत जिणे आदर्श पावून करूंक कृपा लाभय मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजो मोग समजून आमचें जिवीत तुजी पवित्र मंदिरां करूंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी एक घडी आमच्यो गरजो सुम्याक आमी समर्पण करया. जायत्यो आमी हांगासर जाडल्यात ह्या मंदिरांत सुम्या समोर तिनका ह्या घडी भेटोवया. कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां. आज आमी मागया पवित्र सभेच्या मुखेल्यां खातीर मागया. संवसाराच्या विविध राष्ट्रां खातीर खंय झगडीं आसात, इस्रायल पॅलेस्तीन रशिया युक्रेन सावथ सुडान, आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया. मुखल्या दिसांनी येयली जावं आसा, बरे फुडारी आमकां मेळोवन दी म्हणून देव सगळे सांबाळूं आनी राखो. मणिपुरांत कसूंच्या भाव भयणी विविध कडेन रित्यो जावन आसात. बाब अब्राहम बंबई गेल्ले आसात. विविध फिरगसांनी जायते रितीर पंगड आसात. ह्या दिसांनी करेजमान रितीर करतात. सुमेस्तांक कृपेची रितीर जावं म्हणून चोर आमच्यो गरजो सुमे आशिर्वादीत करूं म्हणून आमची देवाळां आमची मंदिरां तो शुद्ध करूं. तशेंच सर आमची मागणी तो आशिर्वादीत करूं. हे मागणी हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Pavati nirpadi
म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दुदार्थ भावपाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या मनातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या आणि अखेर पवित्र सभेच्या आदाबात सर्वस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा भो पवित्र देवा, तुझ्या मंदिरांत एकठांय सावन आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्या काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पितांव. ताचे बराबर आमकां तुजें जिवें पवित्र मंदिर कर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या नितळ मोगाळ काळजाची भक्ती जावं दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पवित्र आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सरते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायदे आसो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतले. तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका संपूर्ण महिमा दिवंक ताचें काळीज जळटाले. देखून ताणें तुका व्हडा कुशेन आपल्या मरणाचें आनी पुनर्जिवानपणीचें संपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशी बेडयलेली आपली सुकूड तुज्या महिमेचें उत्तम मंदिर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्या आनी ह्या कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण वळखोन समेस्त देवदत्ता आनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सैगालीचो भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे. ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे, ओ सर्गीं तुकाचे. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या आदडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
बावडतासो गुट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन साला जेजू नव्याने तो बाबा जेजूच्या मरण सनीपण जीवनपण समी भक्ती पण एवढा आस करता आणि व जिवित सोंलो आणि सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊन का तुझी सेवा करूं आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसांव आनी जेजूची कोणाक सवतेला आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल साल्डाना आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्त संगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या समुडास करया. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगीवन जुजे तिसो निष्कळंक पती भगीवन धर्मदूत भगीवन आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिर्सन येसुलीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमची देवाळां जेजू शुद्ध करता तर ह्या घडये परत एक फावटी आमकां समर्पण कर. जें कितें जेजूक भेटोवंक आसा सगळें ताका दिवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सगळीं सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दयागुन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तृप्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. देवसा दुस्मरता त्या पासांतली आमकां निवार. आमच्या खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सराकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक सुवडकी पदव्यान तुजी ससनाच्या एकडी बोर आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांत कुटुंबांत संबंदांत आमच्या गांवांत देशांत विविध राष्ट्रांनी शांती समाधान स्थापन जावं देवाचें राज येवं म्हणून आमी मागया. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमंदिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. वा भयणीनो, पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमची देवाळां शुद्ध करता तो. देवाची शिळी संसाराचे आमचे पाप करता. हे शिळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत वेंजनाचे म्हाका फावना तुज्या उतरांनी म्हाका ऐकी मेळटली. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुझे कान दी आमकां. उंडो सर्गीचो दिसो सोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिका आमी सोर जावन आसा, बसयल्या प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जिवनान जेजूच्या कुडीन आनी रगतान दादोशी केल्याय. ह्या व्हडा उपकारा पासत आमी तुका दिनवसता. ह्या जिवनान जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कर. आनी हे परी नैसिया फातरांच्या मंदिरान पूण आमच्या आख्या जिणयेन तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.